हांव तुजो इबार्यो पूत, म्हजी वाट पळयतासलोय, म्हजें पापोन उपकारपण दयाळ काळजान विसरलोय. घर सोडून हांव वेचोना, तुजी वेंग हांव सोडचो ना, तुजो मोग विसरचो ना. आयज आमी मागणें करुया Mariano Correa हाच्या आत्म्या पासत, तेच परी जोसेफ फ्रांसीस वाज हाच्या आत्म्या पासत. ह्या भाव भयणीच्या बरी भलायके खातीर मागणें करुया. एरिक डिसूजा, फेडोरा आनी आग्नेलो डिकॉस्टा, फिओना आनी ऑस्टीन फेर्नांडीस. तेच परी मागणें करुया पुर्गोतलींतल्या आत्म्या पासत. तेच परी मागणें करुया ह्या आत्म्या पासत. लॉरेन्सिना फेर्नांडीस, दुल्सीन कुटिनो, मारिया झेवियर फुर्टाडो, जॉन फुर्टाडो. हेनरी फॅमिलीच्या आत्म्या पासत. फ्रांसीस डिकॉस्टा, जोसेफीन मेनेझेस, सेसांतो कार्दोस, रोजी रिबेलो, फ्रांसीस रिबेलो, जोसेफ फेर्नांडीस, जेरी फेर्नांडीस. तेच परी आर्गां दिवया दुखे सायबिणींक. दोगां जाणां आर्गां दितात. तेच परी सिस्टर प्रिस्का वाज वेगळी बरी जावंक मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बाबान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं बादक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, प्राचीत कालाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या. तिचे वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत सुदार अशें कोर. तुज्या उतरान आमकां पोस. संवसारी वस्तूंनी मीत मोरयाद सांबाळून सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दुसरे सुमुर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेसान लोकां लागीं उलोवन म्हळें, आतां इस्रायल पुरचे आयक. तुमकां जिवीत मेळच्या खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देस दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जे हांव तुमकां आयज नेम आनी कायदे शिकयतां तांकां चोत्रायेन चीत दियात. हें जाणो जायात, जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसान ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळलात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरा लोकांक तुमची जाणबाय आनी शाणेपण दिसती पडटलीं. ह्या नेमा कायद्यांची खबर आयकून ती म्हणटलीं आनी खंयचोच लोक ह्या वडत्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणणार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्याय वरत्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसतीत. आनी आयज तुमचे मुखार जी हांव समूर्त घालतां तिचे असले नेम आनी कायद्या
खंयच्याय व्हडत्या लोकांक आसतीत, पूण चोत्रायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्या त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्ख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात, पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्याच्या भुरग्यांक कळीत करात. देवाचें उतर हें: जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. आनी एक फावट: सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवंटांचे आडंबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यान. जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. संवसाराचेर तूं आपलें उतर पाटयता, सुडसुडीत ताचो सोब पडगोट जाता. धव्या कापसावरी तो धाडटा, गोबरा सारको कोरवांचो तो उपास घालता. जबाब: सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. तुझे उतर सोमिया आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक मुळे समूर्त व प्रवेदांची शिकोवन काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यान घडोवंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय समृद्धी वेले एक अक्षर व एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटच जो कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुर्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका स्वर्गीच्या राज्यान सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळटीत आनी हेरांक शिकयत, ताका स्वर्गीच्या राज्यान व्हड म्हूण मानतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, मोइसेस लोकांक सांगता, देवाचे कायदे सांबाळात, तांकां पाळो दियात. हाचे वरवीं कितें जाता? हाचे वरवीं सगळ्या लोकांक कळटा कितलो शाणो आनी जाणार हो लोक. आनी दुसरें, हे नेम आमी सांबाळूंक जाय, कित्याक सर्वेस्पर आमचो देव आमचे लागीं आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचे नेम सदांच सांबाळुया. आनी जेजू शुभ वर्तमानान म्हणटा, जो कोण एक सुपुर्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, तो स्वर्गीच्या राज्यान सगळ्या परस ल्हान. पूण जो मनीस ह्यो आज्ञा सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, तो स्वर्गीच्या राज्यांत सगळ्या वन व्हड. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सदांच देवाचे कायदे सांबाळूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्विकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा बावरान केला. स्तोर सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय,
sasna sasnang devak soy. Sorve spora srishticha rotsnara udar porandak soro betoitao dakvalindila muncha vaurana kela tosa tolo atmik pimon sasna sasnang devak soy. Sasna sasnang devak soy. म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपत वेदारा देवा बापाक मागता तसलें सामूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं. कोणवडे बापा, तुज्या भुरग्यांची लेणी आनी मागणी मोईपासान मानून घे. तुजो गुट संबरोवंक एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटाय. या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोदपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोदकाली आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दोमान दवरतल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी सयत व्हरतल्या. तुज्या काळजाच्या उदारपणान आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करूंक गरजे वतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडगणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुखता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कुश मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक.
Mawartaco good gotunya Jesu melo Jesu জীবন sala Jesu novian yetolo Bapa जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्त्रायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय सर्वेस्परा तुज्या साकरां मारियानो जोसफ लोरेन्सिना दुल्सीन मारिया सेव्हियर जॉन हेनरी फॅमिली Francis, Josephine Meneses, Cecianto, Rosie, Francis, Joseph, Jerry. हांकां तुवें संवसारांतली आपोवन बेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बराबरती मेलीन तशीच ताचे बराबरती पुनर्जीवन साद पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल प्रयोंक फावो कर आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन धर्मदुता आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू
तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळसान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळसांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सुरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावोंक ये. भावा भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं. जेसू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो. कोरात मोग एकामेकाचो सो हांवें केला तुमचो. पेर्याक तुमी करतात तितलें खरें सांगता म्हाका पावले. सर्वेस्परा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. विस्वाशी देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सुर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां पोसल्याय. ताचे वरवीं आमकां आमचीं पातकां आनी चुकी बोगोस आनी आमकां पवित्र करून तुज्यो बासावण्यो जोडूंक पुर्तेपणी तयार जावंक आमकां कृपा दी. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सर्वोत्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पेपे सुकोर सायबिणी तूं आमची राणी. विसरो नाकाय गे आमची मागणी. करपा दी आमकां दुखांनी रोडूच्याक. आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनंती कर माये. तुज्या पुत्रा लागीं आमी सोडूच्याक सुर्गीची देणी. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर बरोबर बेसांव होतो. आमेन.